मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयज आमी करूया मुगाचे तोणाक. करपाक सोपे आसा आणि साहित्य आणि प्रमाण आतांच सांगता तुमकां. हांगा हांवें एका नाल्लाची सय घेतल्या, 3-4 लसूण पाकळ्यो घेतल्यो, 1 इंच आले घेतल्या, वली कोथमीर घेतल्या थोडी, एक रफली चॉप केलेलो कांदो, एक रफली चॉप केलेलो टमाट. आता आमी हे सगळे न्ही भाजून घेवया आणि सयेत न्ही इल्ले हांवें मागीर हळद घातल्या. हांगा हांवें एक बारीक चिरलेलो टमाट आनी एक बारीक चिरलेलो कांदो घातलो आसा. हांगा मूग शिजोवन दवरलेले आसा. आतां आमी पॅनांत तेल घातलें आनी टमाट आनी कांदो घातलो. आतां आमी हे न्ही बरें भाजून घेवया. मातशें मोव जालें न्ही की बाकीचें सामान घालुया हेच्यात. हांगा हांवें वली कोथमीर, आले, लसूण घातलेली आसा. आतां हे आमी भाजून घेवया. आतां आमी त्याच कांद्यात न्ही ही सय घालुया. सयेत हांवें इल्ली हळद घातल्या. आतां ही सय आमकां बरी भाजून घेवपा जाय. सय बरी भाजल्या हांवें आनी ह्या चमचो आसा न्ही, ह्या चमच्यान हांवें 1.5 चमचो गोवन मसालो घेतलो आसा. तुमी मालवणी मसालो नाल्यार गरम मसालो घातलो तरी चलता. आतां हे सगळें एकजीव करून ह्याच्यात उदक घालुया आनी वाटून घेवया. एका टॉपान हांवें 1 चमचो तेल घातलेलें आसा. हांगा 1 चमचो सासवा, अर्दो चमचो हींग आनी 4-5 करविलां आसा, करविलाची पानां. आतां हे सगळे न्ही एकजीव करुया. इल्ले गोडाचो तुकडो उडोवपाचो आनी बारीक चिरलेलो कांदो, बारीक चिरलेलो टमाट घालून हे सगळे एकजीव करुया. ह्याच्यात आमी इल्ले मुगाचें उदक घालुया आनी मातसो कांदो आनी टमाट न्ही शिजून घेवया. कांदो आनी टमाट बरो शिजलो. आतां आमी शिजयलेले मूग आसा न्ही ते घालुया आनी हे सगळे एकजीव करून न्ही त्याच्यात वाटलेले जे वाटण आसा ते सुद्दां घालुया आमी सोमते. या मिक्सराच्या आयदनात हांव हे मुगाचें उदक घालता आनी हे आतां आमी मुगांत घालुया. चवीनुसार मीठ घालपाचें आनी हे सगळे एकजीव करून न्ही उकळ येवं दिवपाची. बरें, हांगा हांव वेज मॅगी क्यूब मसालो घालता. बरें, म्हाजो मॅगी क्यूब मसाल्याचे पॅकेटूच पडले. बरें, हो मसालो तुमी खंयच्या तोणाकात घातलो न्ही जाल्यार बरें लागता तोणाक, रुचीक लागता. ताका लागून तुमी अशा प्रकारे करून नक्की पळया. आतां वली कोथमीर घालता आनी हांगा आमचें जें तोणाक आसा तें तयार जाल्लें आसा मुगाचें. ही रेसिपी तुमकां कशी दिसली म्हाका कमेंटात नक्की सांगा मित्रांनो आनी ही तुमी नक्की तुमच्या घरा ट्राय करून पळया. सो आतां हांव जस्ट जेवण करून आयलें आनी न्हालें हांव. इतली गरमी जाता न्ही तर हांव फेसाक कांयच लायना. एक लायता जें तुमकां दाखयता तें म्हटलें हे जॉयचे विटामीन सी सिरम, जे खूब बरें आसा. स्पेशली हे म्हणजे सनस्क्रीमचें काम करता आनी हे खंयचें प्रमोशन ना, हे हांव लायता तें दाखयता तुमकां. बरें, हे हालीं हांव हेच लायता. दिनेशाक, बाबूक सुद्दां आमी लावूं शकता कित्याक चांगलें बरें आसा, कांय प्रॉब्लेम ना लावपाक. सो येस, सन प्रोटेक्शन दिता हे आनी आतां तुमी पळयता न्ही वत कसले पडटा ते, ताका लागून इतली काळजी घेवपाकूच जाय. सो येस, ह्या फाटल्यान पडली ती. आता लोणचें तयार करूया आनी हांव आतां पपयाचो ज्यूस करता, जो तुमी पयलो आसतलो जेन्ना धर. लवंगां,
आमचे झाडां, ह्या झाडार कांयच येना आणि अशें पडटा न्ही. हे चिकूचे झाड काय उपयोगाचे ना ते, हे आंबल्याचे. येवपा हरशी भंय दिसता, जिवार बी आसता तेका लागून. बरें, आतां सांज जाल्ली आसा आणि जशें सांज जाता तसो दिवो लावपाचो टायम जाता आणि आयज मातसो उशीर जालो तेका लागून आतां बेगीन कपडे काडटा हांव. बरें, हे म्हाजें तुमकां रुटीन दाखयता आणि ह्याच्या नंतर हांव दिवो लायतलें. आयचें वातावरण मातशें दमटशें आशिल्लें अशें दिसतालें, जशें पावस बी येवपा आसा म्हणून हांव बेगीन काडटालें. नाल्यार जे एकदम सामके सुकलेले कपडे आसा ते सुद्दां नाल्यार भिजत बी, तेका लागून. पूण पावस कांय येवंक ना. तर असो आशिल्लो आयचो दीस, आयचो ब्लॉग, आयची रेसिपी. आय होप तुमकां आवडली आसतली. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगार. देव बरें करूं. गुड नायट.